नमस्कार, हांव मृदुला नायक. तर आयज हांव श्री महादेव देवस्थाना हांगा येयल्लें आसा. तर आयज आमचे श्री महादेव देवस्थाना कडेन आयज देवस्थानाचें आयज तुळशीचें उद्यापन आसा. तशेंच म्हाजो व्हिडिओ पळयलो आसतलो तुमी. पर फाटीं दिपस्तंभाचें हें जाल्लें आसा, पांयभरणी. तर आयज तुळशीचें उद्यापन. तर आतां आमी सगळीं येयल्लीं आसा हांगा महादेवा देवळा कडेन न्ही पळय. तर आयज न्यू तुळशीचें उद्यापन चालू आसा आनी तें उद्यापनाचे येजमान चंद्रकांत पेडणेकर हे करता. आनी पर तशीच आमची हांगा दिपस्तंभाची पांयभरणी जाली तेन्ना जेवण पांढरे येजमान पण केल्लें, येजमान आशिल्लो. तर आतां ही पळय तुळशीचें उद्यापनाची पुजा चालू आसा. तर पयलीं आमची शिमिटाची आशिल्ली आनी ही तुळस आसा पाशाणी आनी ही तुळस कर्नाटकाच्यान हाडल्या. दिपस्तंभ आनी तुळस हे दोनी बरोबर हाडिल्ली आसा. तर आतां फाल्यां बी आतां हेजो दिपस्तंभाचे आतां दीप प्रज्वलीत करतली फाल्यां. तर कार्यक्रम आसा आमचो. पेडणेकर दाम्पत्य आनी पांढरे दाम्पत्य ही दोनी आमगेली हांगची गांवची ज्येश्ठ सारकी दाम्पत्य ही. आनी ही दोनी म्हणजे जे दिपस्तंभाचे बीन आनी आतां तुळशीचे उद्यापन बीन तेंच्या हातीन चालू आसा करप. तर पर जाल्लो भुमिपूजन आनी आतां तुळशीचें उद्यापन. तर आमची सामकी ज्येश्ठ म्हणजे सिनियर सामकी ही गांवाक ही जोडपी आसा. तर तेंच्या हातीन हो कार्यक्रम केल्लो आसा.